हालेलुया. अर्गान तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, थोड्याच दिसांनी आमी पेंतेकोस्ताची परब आचरण करूंक भायर सरल्या. आनी ह्या पेंतेकोस्ताच्या परबेक ह्या आचरणाक तयाराय जावन हे नोवेनाचे दीस आमी नियाळ करता. आज हांवें तुमच्या लागीं वांटून घेवचो नियाळ आधुनीक काळार पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची गरज. आमच्या मतींत एक सवाल देवंक पुरो, ह्या आधुनीक काळार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा गी? विज्ञान इतलें मुखार गेलां, वय मू सगळो संवसार मुखार वेते आसा, आनी की आमकां मागणें बायबल पवित्र आत्मो जाय गी. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां पवित्र आत्मो पयल्यांच्या वरनी चड मापान आमकां जाय. देवाचें उतर आमकां चड मापान समजोंक जाय. मागण्याची गरज आमकां आनीकय चड जाय. आनी ह्या दिसांनी आमी पळयता पेंतेकोस्ताच्या परबेक तयाराय जावन 9 दिसांचे विशेष नोवेन पवित्र सभा आचरण करता. कारण इतलेंच आयची परिगत बिगडल्या. पळया, खंय खंय झगडीं, मतांतलेपण, जात कत मत धर्म म्हणून झगडचे, राष्ट्रामध्ये विधवळी, अनेका सायडीन देवूच ना म्हणून आर्ग्युमेंट, अनेका सायडीन आमी पळोवचें जाल्यार रितीन पळोवचें जाल्यार जेजूची सुवार्ता परगट करच्या वयर हल्ले, त्या पंगडाचो ह्या पंगडाचो म्हणून हर एक भावार्थ्यांक ह्या दिसांचे कश्टांचे जाल्यात. तर आधुनीक काळार आमकां पवित्र आत्मो बळवंत मापान जाय. पूण कित्याक अशें घडटा? पवित्र सोल्ल्यांत एक उतर आसा. धर्मदूतांची कृत्यां आवस्वर 10 ओळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 6. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता, तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मन वता. सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मार्फत शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायेलाच्या भुरग्यांक परगट केली तें तुमी जाणात. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबारपोटी आमी हें चिंतप आसा. पवित्र आत्मो आमकां बावतिस्म घेतलेल्यांक मात्र मेळटा, उरलेल्यांक मेळना गी. उरलेल्यांक पवित्र आत्म्याचें जिवन जिवंक साद आसा गी? ना, साद आसा. कशें? तुमी वाचया धर्मदूताची कृत्यां 10वो अवस्वर आनी तशेंच 11वो अवस्वर. कोर्नेल म्हणल्यार अन्य धर्म असो, ताजे मागणें देवाक मेसवता आनी तो मागणें करतना देव दर्शन दिवन पेद्रू लागीं ताका धाडटा. तशें कोर्नेल असो सेवक पेद्रू मागणें करतना थंय पावता आनी पेद्रू मागणें करतना पेद्रूक एक सोपण पडटा, दर्शन दिसता. कसलें दर्शन? तो फास्टिंग प्रेयर करते आसा, म्हणजे उपवास मागणें करते आसा. आनी तो मागणें करतना एक बाटी देवन आयिल्ले बरी दिसता. त्या बाटयेंत तो पळयता विविध जानवरां, विविध सुकणीं. आनी पेद्रूक भूक लागता. देव सांगता, आळे उठ आनी खा, उठ आनी खा. तो पेद्रू म्हणटा, हांव खायना, तें बरें अशुद्ध. देव सांगता ताका, हांवें रचल्लें अशुद्ध म्हणून तूं कोण? हाचो अर्थ कितें गी म्हळ्यार, ह्या लोकांक हांव क्रिस्तांव, हांव पवित्र, दुसऱ्यांक अशुद्ध म्हणून तूं कोण? हर एक लोक तांचो जीव हांवें दिल्लो जावन आसा. बायबल आमकां सांगता, बाप जिविताची मूळ जावन आसा, स्वास जिविताची मूळ जावन आसा. जुवांव 5, 20 आनी 6. तशेंच पुताकी जिविताची जर जावन ह्या मूळ जावन ताणें आमकां दिला. आनी तेंच पेद्रूक पळया, पवित्र आत्मो आमकां पुरो एकच पावटी उगडापें करना.
वेकणीस वर्सां पयलीं हांवें सुवार्ता परगट करची आनी आज करचें तफावत म्हाकाच कळटा. कित्याक तो पवित्र आत्मो आमकां शिकयता, तो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या वाटेन चलयता. पेद्रूचो मनोभाव दुसरो आसलो. आज पवित्र आत्म्याचें ताका मेळ्ळेलें तें दर्शन ताचो मनोभाव बदलिता. पेंतेकोस्त आमचो मनोभाव बदलूंक जाय. पेंतेकोस्ताद्वारे आमकां नवें अभिशेक मेळोंक जाय. ही सुवार्ता नव्यान परगट करूंक, ह्या सुवार्तेक आमी साक्ष्य जावन जियोंक जाय जाल्लें बोळू ह्या पेंतेकोस्तांतावन आमकां प्रेरणा जावंक जाय. आनी तेंच प्रेरण पेद्रूक जालें. पेद्रू कितें करता, आनी तवळ ताच्या दारार टोके पडटात. टोके पडटा आसतना तो उक्तें करतना कोर्नेलाच्या घरांत हांव आयिल्लो. तो ताका सांगता अशें अशें आमकां दर्शन मेळ्ळें आनी पेद्रूक आपोवंक सांगलां जेजून. आनी अशें पेद्रू थंय पावता. पेद्रू थंय पावतना, पेद्रून सुवार्ता परगट करतना तो लोक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तो भरता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आधुनीक काळारय साबार जण क्रिस्तांव, ताजे वरनी चड अक्रिस्तांव बोव बोवडां पवित्र आत्म्याच्या बोळान सुवार्ता परगट करते आसात. पवित्र आत्म्याक जाणा जावन ताजीं गितां गायते आसात. पवित्र आत्म्याक जाणा जावन देवाच्या उतराची सकत म्हणजे सुम्या जेजू कसो आपणाचो सडवंदार म्हूण मानून घेवन सुवार्ता परगट करते आसात. हें पवित्र आत्म्याचेंच काम. पेंतेकोस्त त्या दीस मात्र जाल्लो न्ही. पेंतेकोस्त तो मुंदरून आसा. पेंतेकोस्त आमकां आमच्या चालत्या जिवितांतावन कालत्या जिवितात येवशेन, म्हणजे पेंतेकोस्त आमकां समजणेच्या वाटेन आमकां आपोवन व्हरता. सबार पोटी आमकां कितें जाता, आमी ह्या संवसारांत जियेता. संवसारांत जियेतना आमी संवसार चिंतले बरी चिंता. संवसाराची माज्यां आमकां प्रचोदन करतात, प्रेरणाच्या वरवीं चड प्रचोदन करतात. संवसाराची नियमां, ह्या संवसाराची दावलात, संवसाराच्यो बुलोवण्यो, संवसाराच्यो ओडण्यो, संवसाराच्यो वाटो, हें सकड आमकां जेजू तावन, देवा तावन, पवित्र आत्म्या तावन, पवित्र सभे तावन पयस व्हरता. सबार पोटी सबार जाणां इगर्जीक वचनात. कित्याक ते चिंतात, हांव खंय राजकीयान म्हाका बरें नांव आसा, अधिकार आसा, म्हाका पयशे आसात, म्हाका देवाची गरज ना. हाय खटा तशें चिंतलें तुमचे नास तुमी हाडून येतात. बायबल आमकां सांगता देवाच्या शिवाय आमी कितेंच करूंक साधना. आनी थोडी चिंतूंक पुरो, ह्या संवसारांत म्हाका बरें नांव आसा, जाकेबाकी नांव आसलें, पयशे आसात, जाकेबा कडेन पयशे आसले, पूण समाधान ना, समाधान ना, शांती ना. संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना. संवसार तुमकां शांती दिवंक शकना. पवित्र आत्मो तुमकां शांती समाधान पाठयता. त्या खातीर जेजू म्हणा लागलो, हांव तुमकां म्हज्या पवित्र आत्म्याकच दिता आनी तो तुमकां सर्व सतां शिकयतलो. जुआंव सवांजेल 8 वस्वर ओळ 40 जुदेवा लागीं उलयतना जेजू सांगता, तुमी तुमच्या पटींच्या बापा बरी करतात. कोण पटीचो बाप? तो जावन आसा सैतान. पटीचो बापूय सैतान, सताचो बापूय देव. देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो. आनी पवित्र आत्मो आमकां सत शिकयता, फट मारूंक शिकयना. पवित्र आत्मो आमकां धैर दिता, आमकां पुख्खेला करना. सबार पोटी आमी भियेता. आमचे धैर्य, आमचे आत्मविश्वास ह्या संवसारांत नास जाता कारण आमी आत्म्या प्रमाणे जियेना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव तुमचे लागीं आनी एक उतर वांटून घेवंक आशेतां. आधुनीक काळार आमकां पवित्र आत्म्याची अभिशेकाची गरज आसा म्हणलें दाखोवच्या खातीर. खंयचें उतर तें? ओशेया प्रवादी 6 वस्वर ओळू 6. म्हजो लोक गिन्यानाच्या अभावा निमती नास जाता. My people are perishing due to lack
ಆಫ್ ನಾಲೆಡ್ಜ್. ನನ್ನ ಜನರು ಜ್ಞಾನದ ಕೊರತೆಯಿಂದ ನರಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಜ್ಞಾನಹೀನರಾಗಿ ಅಳಿದು ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. म्हणजे नासते असा कसली गिन्यान. परत हांव तुमकां चिंतूंक आपोवणें दिता. आमी सकट एक्सपर्ट, ड्रायव्हर ड्रायविंगांत एक्सपर्ट, इंजिनियर ताच्या कामांत एक्सपर्ट, वैज ताणें केल्ल्या शिकपांत एक्सपर्ट जावं पुरो आमी विविध नमुनेची कामां करता. आमकां गिन्यान आसा. थोडे फावटी व्हडल्या व्हडल्या फॅक्टरींक येतना आमचे सुपीरगज्जेचो लोक आसता थंय, आनी तांचें थंय गिन्यान पळोवन म्हाका इतलें विस्मीत जाता. त्या फॅक्टरीन जावचे हर एक कितें सकट जाता ताची नॉलेज, ती गिन्यान तांकां आसा. पळय, आज तुमी हें म्हजें उतर आयकतात ह्या माध्यद्वारे, तुमकां गिन्यान आसा. तुमकां गिन्यान ना म्हूण हांव सांगना. तुमचे थंय कितें ह्या सकट संवसारान घडटा तें कळीत आसा. जावं पुरो आमकां आमच्या हातान मोबायल आसा, ताजी गिन्यान आसा आमकां. मागीर दुसरी खंयची आसा आमकां टीव्ही, माध्यम, पेपरां, एक्सपर्ट. ह्या संवसारांत आमी नीज जावन एक्सपर्ट आसा. पूण आनी एक सवाल हांव तुमकां विचारता. भावार्थान तुमी एक्सपर्ट आसात की? मागण्यान तुमी एक्सपर्ट आसात की? देवाच्या उतरान तुमी एक्सपर्ट आसात की? म्हणजे ते सकट सोडून हांगा मात्र हे म्हूण हांवें सांगचो अर्थ न्ही. हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी बॅलन्स करूंक शिकूंक जाय. केदळा संवसारांत आमी मुखार येता आनी जेजूक सोडटा. इम्बॅलन्स. थंय सुनामी सुरू जाता, थंय भूंयकंपणी सुरू जाता, थंय कुटुंब समस्या सुरू जातात. समाजान तो यशस्वी जावं पुरो, पूण कुटुंब जिवितांत तो यशस्वी जायना. समाजान ताका बरें नांव आसा जावं पुरो, पूण ताच्या वैयक्तीक जिवितांत तो संतोश भरीत जावन आसना. कित्याक आमी पवित्र आत्म्याची भुरगीं जावन आसा. आमच्या बौतिजमांत आमकां पवित्र आत्मो मेळ्ळा. आमच्या तिरावणेंत पवित्र आत्मो आमकां देवान भरपूर मापान दिला. आनी आज ओजया प्रवादी सांगता, गिन्यानाच्या अभावा निमती म्हजो लोकांचो नाश जाते आसा. त्या खातीर हांवें म्हळें कसली ही गिन्यान. पंकजच्या भाव भयणीनो, संवसाराची गिन्यान एक जाल्यार देवान दिवची गिन्यान ताका म्हणटात जाणवाई. म्हणजे उगडापी जाल्ली गिन्यान, रिवील्ड नॉलेज, प्रकटिसलपट्ट ज्ञान. आज पेंतेकोस्ताची परब म्हळ्यार कितें? पळय, हे शिस भियोन खंगाल जावन भितर बसुल्ले, दारां धांपून भितर बसुल्ले. पूण केदाळ तांची थंय जाणवाय आसली. ते बरे मास्टरचे पागी ते जेजू वट्टू ते गेल्ले, जेजून केल्ली विस्मिता तांणी पळयल्ली, हें सकट तांणी पळयल्लें. पूण कितें तांचें तें उणें आसलें तें देव भरती कर दिता. तेंच पवित्र आत्म्याचें देणें. गिन्यानाचो अभाव, संवसाराची गिन्यान तांकां आसली. मागणें तें म्हणटाले, पूण ताजे वरवीं वर्तें म्हणजे धैर्य, बोळू, गटाई सकत ती येवची देवात हांव. आनी तीच सकत आमी हांगा पळयता, गिन्यानाच्या अभावा निमती म्हज्या परजेचो नाश जाते आसा. थोड्या वर्सां आदी हांव परगांवांक सुवार्थ परगोड करूंक वेताना म्हाका एक ल्हान बूक दिल्लो. त्या बुकांत मॅनेजमेंट, तो मार्केटिंगांत आसा, तातूंत मस्त कोटेशनां, ती प्रेरण दिवची कोटेशनां तातूंत आसलीं. आनी म्हजे दोळे कोटेशन वाचता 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 होसेया प्रवादीच्या 4थ्या वासवार आनी वळ 6 थंय तो बरयणार सांगता, माय पीपल पेरिश ड्यू टू लॅक ऑफ नॉलेज. गिन्यानाच्या अभावा निमती म्हजो लोक नाश जाते आसा. तक्षण म्हज्या मतींत एक चिंता पायलें, कित्याक वो हांगा बरयतें आसा? तो तें उतर सेक्युलर वर्ल्डाक काणयोन आसा, ओजया म्हणल्या बुकांत आसा म्हणून. पूण थंय जावन चड हांवें ज्ञान बायबल वाचूंक धरलो, ओजया वाचूंक धरलो, आनी तवळ म्हाका कळ्ळें कित्याक म्हणटा गी म्हणून. आनी ताच्या मुखार सांगता, ह्या जाकांकी आमकांय तो सांगता, आमचो गिन्यानाचो अभाव म्हणजे उगडापें जाल्लें सत. बायबल उगडापें जाल्लें सत, रिवील्ड नॉलेज. आज पेंतेकोस्त आमकां हर एकल्यांक एक नवी दिशा दिता.
पेंतेकोस्तू आमकां हर एकल्यांक एक नवें चिंतप दिता. पेंतेकोस्तू आमकां हर एकल्यांक देवाच्या मोगाची सकत दाखयता. म्हणजे देवाची गिन्यान आमच्या भितर येता आसतना आमी शॉर्ट टेम्पर जायना. पेशन्स आमकां देवाचें देणें मेळटा. जावं पुरो फळां म्हणटा आमी, मोग मेळटा. कोणायकी आमी दुरसना, कोणाय विशयान आमी नाका जाल्लें सांगना, कोणाय विशयान आमी पाड उलयना, नकलां कुलपां काडना, खोडी काडना, आमी एकामेका विशयांत उलोवंक वचना. जावं पुरो आमी सर्वांचो जात कत मत नासतना आमी तांचो मोग करता. एकामेकाचो जेजून सांगले बरी मोग करता. आनी जेजूचें उतर आमच्या हर एका जावं पुरो आमी खंयचें कार्य करता मागण्यांत आरंभ करता. खंयचो विशय एक बरयता या खंयचोय एक संदेश आमी दिता, देवाच्या उतराच्या आदाराचेर तो संदेश दिता. कित्याक ह्या संवसारांत आमचे द्वारे तें देवाचें उतर देव मुंदरूंक आशेता. तर मोगाच्या भावा भयणी, आधुनीक काळार आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. प्रस्तुत परिगतेंत आमकां चड आनी चड ह्या पवित्र आत्म्याची सकत जाय. कशी ती एक्टिवेट आमी करची. 9 दिसाचें नोवेन केलें, पेंतेकोस्ताक एक नायट विजील केलें, या मागणें केलें, मिसाक गेलें हांव, तितल्यार संपदलें गी ना. हें पेंतेकोस्तू आमकां नवी दिशा दिता. तर म्हज्या जिवितांत हांव मागण्या पंगडांत आसल्यार हांव मागण्या पंगडांत विधेय जावन जियेता. दुसऱ्या विशयांत हांव उलोवंक वचना. ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत हांव थंय प्रेरण जाता. म्हज्या पॅरिश कावन्सिलांत हांव प्रेरण जाता. म्हज्या ICYMांत अर्थीक समितींत, ICYMांत, YCSांत हांव आनी एकल्याक प्रेरण जाता. कितेंय उणें आसा जाल्यार, कितेंय चड उणें आसा जाल्यार तें हांव मोगान पवित्र आत्म्याच्या बोळान तें सोमा करूंक हांव पळयता. तें काण घेवन कोर्टाक, तें काण घेवन आंगातय हांव धांवना. संवसारा फाटल्यान हांव धांवना. कोणाय विशयांत हांव नकलां करना, कुलपां करना, कोणाचें जिवीत पाड जावचें बरी हांव पळयना. हांव पवित्र आत्म्याच्या देण्यान जियेता. ह्या प्रस्तुत परिगतेंत माज्यां जावं पुरो आमकां फॉर्नोग्राफी, ब्लू फिल्मां त्या तेवशीन वरते आसात, कामुकपण, लास्ट चड जाते आसा, तें हांव नियंत्रण करता. पवित्र आत्मा आमचे थंय देवान येतना आमी ह्या सर्व अशुद्धतावन पवित्र जाता. त्या खातीर एजेकिएल प्रवादी 36 30 आनी 6 ओळ 26 आमकां सांगता. अशें सांगता तो, तुमच्या अशुद्धपणांतली हांव तुमकां काडटलो, तुमच्या मेळेपणांतली हांव काडटलो, तुमकां नवी रचना हांव करतलो, एक नितळ काळीज निर्मळ मौन हांव तुमकां रोसून दितलो. आनी तोच तो पवित्र आत्मो पेंतेकोस्ता दिसा देवान आयलोलो आमकां नवें काळीज, नवें मौन रोसून दिवन दी. हें नवें करच्या ह्या वक्ता आनी ह्या पेंतेकोस्ता दिसा विशेष मापान आमी कशें करेजमाच्या काळार उपवास मागणें करता गी, ह्या पेंतेकोस्ताच्या परबेकी एक बरो उपवास आनी मागण्या द्वारे आमी आमचें मागणें जिवीत बांदून हाडूंक, आत्मीक जिवीत बळवून करूंक, जाय जाल्ली बळ आनी गटाई सोमी आमकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आमची अस्कत काय बंदडे सोमी पयस करून दी. आमची कुटुंबां, आमचे वाडे, आमचे दिएसीस, आमचे राज्य, आमचो देश, आमचो संवसार सोमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरून दी म्हूण हांव मागता. तर दोळे दंपया एक घडीभर आमी मागया. मोगळा सोमया, म्हज्या लोकांक तूं गिन्यानेन बोर, पवित्र आत्म्याच्या गिन्यानेन तूं बोर. जें कितें उणें पडलां तें तूं तांकां भरती कर दी. इस्वर्ता हे नोवेन करच्या, इस्वार्थ आयकल्ल्या सर्वांचेर तुझे आशीर्वाद देवन येवन दी. ए पवित्र आत्म्या मजतदारा देवन ये. आमचे ते असलो अंकर पयस कर. सोम्याच्या मोगान, देवाच्या उतरांत, पवित्र त्रित्वेच्या सक्तेन तूं आमकां बरोवन अखेर स्वास पर्यंत आमी क्रिस्ताच्यो खऱ्यो साक्षी जावन जिवचे बाग तूं आमकां फावो कर. आमी आतो बारदा पावठी मागया. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं आमकां बोर. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव आशिर्वाद दिता. आमेन, आमेन, आमेन.
सगळीं आमी सांगाता पवित्र आत्म्या लागीं मागया. भोव पवित्र आत्म्या, दैवीक मजतदारा, दुबळ्यांच्या बापा, दुखेस्त्यांच्या बुजवणदारा, काळजांच्या उजवाडा, आत्मे पवित्र करणारा, तुजे समकार सरपडून आसल्या म्हजेशी पळय. परत्यान मानान हांव तुजे मुखार सरपडतां, आजार पावटी हांव तुजी स्तुती गातां आनी तुज्या सिंहासना मुखार आसच्या देवदूतां संगी हांव म्हणटां, पवित्र पवित्र पवित्र. तूं सासनीक आनी तशेंच बापा आनी पुताच्या सत्वासो म्हूण हांव गूण सत मानतां. म्हजो आत्मो बचाव करूंक आनी पवित्र करूंक दया दाखयताय म्हणून हांव बरो वसतां. हे दैवीक मोगा म्हज्या सगळ्या काळजान ह्या संवसारांतल्या सर्व वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां. तुज्या बरेपणाक आखेर ना, म्हजो मोग तुका मात्र फावो. तुज्या प्रेरणाक अनुपकारपण दाखोवन आनी आंधळो जावन म्हज्या पातकां वरवीं हांवें तवळ तवळ तुका दुखयलां. हेर चड वायटाच्या की चड करून तुका दुखयलेल्या खातीर हांव दूख भरलेल्या काळजांनी तुजें बोगसाणें मागतां. हें म्हजें थंडगार जाल्लें काळीज तुका भेटयतां. तुज्या उजवाडाच्या किरणांनी आनी तुज्या उज्याच्या किटाळांनी तें पापसी, ते वरवीं म्हज्या पातकांचें बरफ करगतलें. भगवंत मुनयेचें काळीज अपरमीत कुरपेन भरिल्लो आनी आपोस्तलांची काळजां पवित्र उमेदीन भरिल्लो तूं म्हजें काळीज मोगान बर म्हूण परातां. तूं दैवीक सकत म्हाका वायट शक्ती विरोध धैर्य दी. तूं उजो म्हाका तुज्या मोगाचे जळते उमेदीन बर. तूं उजवाड म्हजी मोत सास्तीक संगतीचे जाणवायन उजवाडाय. तूं पारवो म्हाका जिविताचें बळेपण दी. तूं शांत वारें म्हजी पाशांवाची ल्हारां दुस्पटाय. तूं जीब सदांच तुका वाकणू म्हाका शिकय. तूं मोड तुजें सुरक्षीत सवळे काल म्हाका राख. आनी निमाणें तूं सर्व सर्गी देण्याचो दातार. तुजे कुरपेन म्हजें तें जीव बर. तुज्या मोगान म्हाका पवित्र कर. तुज्या जाणवायन म्हजी मत उजवाडाय. तुज्या बरेपणान म्हाका पसको घे आनी तुजे मीत मेर नातलेले काकुळतीन म्हाका बाचाव कर. अशें ह्या जिवितांत संवसारी आनी उपरांत सर्गी बापा आनी पुता संगी हांव तुका अर्गां दिवं, तुजी स्तुती गाव आनी तुजो मोग करूं ससनाच्या ससनाक. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, प्रतिरितीन मागया आमी सर्व भुरग्यां पासत युवा जाणां पासत, सर्व खाजरी जोड्यां पासत, प्रायवंतां पासत, पिडेस्तां पासत, तशेंच मागीर आमी पवित्र सभे पासत, आमच्या राज्या पासत, देशा पासत, राज्यांत जावचो चुनाव बरो सरकार आमकां हो जावच्या पासत आमी मागया. जे कोणा मागता मातशें ल्हान उडा आस काडया तांच्या पासत आमी मागया. पवित्र आत्म्याची सकत तांचे थंय देवों दी. पवित्र आत्मो आपली गूण करची दैवी सकत तांच्या शिरांनी वळोवन दी. तांकां पवित्र करून दी, कुरपेन भरोवन दी, बेसांवांनी भरोवन दी आनी देण्यानी तांचें जिवीत नेटोवन दी म्हूण आमी मागया. सगळीं आमी सांगाता पवित्र आत्म्या लागीं मागया. त्रिंदादी लागीं आमी मागया. तिस त्रिंदाद आमकां कुरपेन भरूं, बेसांवांनी भरूं, आमचें जिवीत नंदन करून मागया. बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, म्हजी कूड तुजें मंदीर म्हूण हांव जाणा. तूं जिविताची सर पदवेदार देव, आमचो रस्तार म्हूण हांव सतमंत आनी बरवसतां. म्हजी सगळी कूड तुज्या जिवान आनी मोगान भरल्या. सोमिया जेजू, तुज्या अमोली रक्तान म्हाका आपूण आनी म्हजी सर्व पातकां धुवन काड. म्हज्या हर एका पातकाक हांव तुजें बोगसाणें मागतां. घाई, राग, पश्चात्तापाची आनी सर्व दुखांची चिंतना जी म्हजे थंय गूण रोंबल्यांत तांचे तावन म्हाका गूण कर. सोम्या, तुजे आनी पेल्या विरोध हांव सुकलां. जेजू, तूं येवकरिस्तांत हजर आसाय. सोम्या, म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हजे सांगात आसतना म्हाका कसलेंच बेना, कित्याक तूं देवाचो पूत आनी म्हज्या काळजाक तूं लागीं आसाय. जेजू, तुजें थंय जिवीत आसा आनी म्हज्या जिवितांत सोम्या हांव जिवीत आपणयतां. सोम्या, म्हजी काकुळट कर. सोम्या, तुजे सक्तेन तूं म्हाका वाट दाखयताय आनी तुजे हजरेन म्हाका नितीवंत करताय. सोम्या देवा, तूं सर सक्तिवंतो, तूं काकुळदार. तुवें म्हाका आपणून म्हज्या आत्म्याच्या मतीच्या आनी कुडीच्या सर पिडेतावन गूण केला. म्हाका तुजेशी लागीं हाडल्या, म्हजो मोग केल्ल्याक, म्हाका राग केल्ल्याक आनी म्हाका पुर्तेपण गूण केल्ल्याक हांव तुका अर्गां दितां. जेजू, म्हज्या काळजांतली गूण बवर्तान हांव तुका नमान करतां. तूं बापा आनी पवित्र आत्म्या संगी देव जावन आसाय ससनाच्या ससनाक.
आमेन. पिडेस्तां पासून आमी मागया. सुमयाचे नावी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. सर्गींच्या भू मोगाळ बापा, आमी तुका अर्घां दिता. तरतरलेल्या बियान आंकोडलेल्या आनी एका रितीन मरण गेल्ल्या सिसांक पुनर्जीवन केल्लो तुजो पवित्र आत्मो आमचेर पाठय. आमकां तुज्या सक्तेन बर, आमकां तुज्या बेसांवांनी बर. अस्क जाल्ली आमची कूड घट कर, पिडेस्त जाल्ली आमची कूड गूण कर. आमच्या कुडींत तुजे दैवीक आकुळतेची झर वाळय. तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या थंय वाळय. तुजी पवित्र आत्म्याची गूण करची सकत आमच्या शिरांनी वळय. आमच्या हरियग पिडेन तावन आमकां गूण कर. तुज्या पुताचे दैवीक अमूल्य रग शणून आमकां दुनितळ कर. जेजू तुज्या नांवान आमकां पवित्र कर, तुज्या नांवान आमकां गूण कर. सर वायटांतले, पिडेंतले, अवघडांतले आनी सर आमच्या मेडेपणांतले आमकां दुनितळ कर. सगळी पिडा आमचे थंय आसली ती हुमटून उडय. सगळी अस्कत आमचे थंय आसली हुमटून उडय. सर खोटेपण, सर वायट सकत आमचे थंय आसा तुज्या पवित्र रक्तान धुवन नितळ कर. ती पवित्र कर, ती धांवडय. कसली वायट सकत आमचे जैतवरीन जावच्याक आमकां पवित्र कर. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या त्या सक्तेन आमकां बर. तुजी पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय वाळय. आमची कूड तुजे पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावं दी. आमची कूड तुजें टेंपल जावं दी, पवित्र जावं दी. देण्यांनी तें बरोवन दी, फळांनी तें नेटोवन दी. आनी ह्या मुखांत्र आमच्या बऱ्या करण्यांनी, आमच्या बऱ्या सेवेच्या माया मोगाच्या करण्यांनी निरंतर आमी वावरूंक आनी ह्या मुखांत्र जायत्या लोकांनी आमची बरीं कामां पळोवन तुका महिमा दिवच्या वावरांत आमी वावर अशें कर म्हूण आमी मागता. जोजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन.